कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हरि ओम हरे कृष्णा. चंदगन हरे सांगला कृष्णा रिद्धिमा.
हरे थँक कृष्णा. यू. छंद कोण सांगला? मस्त मस्त, धन्यवाद चरडा. कितल्या क्लासा शिकता असतो? हांव पंचा क्लास आणतो. पंचा क्लास अंत. पण तू सांगेल बारे चेंज अला. आमगेले एव्हरी सेशन आपुडे 5 मिनिटाक अशीची हरे कृष्ण मंत्राची सांगू असता. वेनसडे, मंडे, फ्रायडे पुरा, नावे सॅटर्डे तसं सेशनांतूय तू मध्य मध्य केन्नाय पुणे तू क्लास घेऊन तरी टाइम अस म्हणजे तू भागी जाऊ येता. सेवा जय करी येता माताजी. देवाला. ओके. थँक्यू. जय. हरे कृष्णा. धन्यवाद. हरे कृष्ण. हरे. तशीच आम्ही मुखार सोया. हे कार्तिक महिन्यांतो महिन्यांतो हरिनाम संकीर्तन केला री लायकम हरे कृष्णाल की विष्णूल की वैष्णव संग कितल्या मी करतांच की ते आमगेले आमका आमगे जीवनांतू मस्त चेंजेस हाडता आणि ते वैष्णव संघ आमका मस्त फल दिता. तशी त्यांना सकाळीची उठानो देवस्थानावची की आता भायर अशे कडेन गोदना तुमकां ते देवस्थान जाल्यार आमकां गांवांत आसतल्यांक देवस्थान आसता, पक्षी जागरण पूज म्हूण सकाळी आसता. ते देवाक एक देवाले आमी आषाढ एकादशीक देवा हरिशयनी म्हणटाची. तशीच आता नेक्स्ट कार्तिक एकादश हे कार्तिक महिन्यात देवाक उत्थान पूजे म्हूण सांग सकाळीची हरिनाम संकीर्तन भजन पुरा केल म्हूण केलारी तसं तो ताळ मारनो हातान जलारी आम्ही ताळ मारताची देवाला प्रदक्षिणे देवस्थानात कळणारी पुरा मस्त लायक म्हणून म्हणतांची ह्या कार्तिक महिन्यात दामोदर महिनो कार्तिक महिनो मस्त नाव असं ह्या महिन्याक. तशीच मुखार सोया आम्ही नेक्स्ट कीर्तन सांगू येता असाची अबुधाबी दुकुनो कनिका भट आणि अनिका भट आणि दोग जणे फोटो बैसून हरिनाम संकीर्तनात करताची. हरे कृष्णा. स्वागत कनिका एंड अनिका भट. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी. हरे कृष्णा. सुर करांच्या मग. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा. हरे हरे. हरे रामा. राम कृष्णा कृष्णा. कृष्णा कृष्णा. हरे हरे. हरे रामा. हरे रामा. रामा कृष्णा कृष्णा. रामा ಕನಿಕಾ ಸ್ವಲ್ಪ ವಾಲ್ಯೂಮ್ ಓಣಸ್ ಮುಚ್ಚರಡ ಸ್ವಲ್ಪ ಲಗ್ಗಿತು ಕುಂಜ ಸಂಗುಜತ್ತಲ್ವಾ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ. कृष्णा कृष्णा कृष्णा. यस. हरे हरे. हमारा कृष्णा कृष्णा. हरे हरे. राम हरे कृष्णा. हरे कृष्णा.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, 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 Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Krishna, Hare Krishna माताजी. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा आ, माताजी. हरे कृष्णा. मस्त मस्त धन्यवाद. चंदुकन सांगला कनिका अँड अनिका कृष्णा ಭಟ್. आणि ಚಂದ್ಯಲ್ಲ ವಾಯ್ಸ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಬ್ರೇಕ್ आशिल्लें नेटवर्क इश्यू आसतले ताका आमकां कसले करूं जायना जाल्यार तुमी मस्त भावपूर्ण जावन चंद कोन सांगला अनिका सनी जावन असो पिन्ना बाबू जावन आमार पायार बैसून पुरा आयकत आशिल्ली ताळ मारचे पुरा करता आशिल्ली आतां चंद कोन सांगता आस देवा तूं हरे कृष्ण बारी चंद कोन सांगता आसा केन्ना अशी सांगू येऊ का आयता. जय माताजी. ओके. हरे कृष्णा. चेंज आला तुम्ही सांगितलं. ओके. तशीच आम्ही मुखार सुया. हे श्रीमद भागवताचे 12 स्कंदाचे तिन्ही अध्यायांतो 51 श्लोक अशी असकै कले दोष निधे राजन अस्ति हेको महान गुणः कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्तसंग परम व्रजेत म्हळ्यारी कलियुगांतू कलियुग पुरा दोषाचे भंडार जावन असला री वई एक विशिष्ट ते कसले म्हळागे सत्ययुगांतो देवाले कृपे आमकां प्राप्त करका म्हूण जाल्यारी ध्यान तपस हे पुरा कोरक आशिल्ले तशीच त्रेतायुगा पावतना याग यज्ञ तें पुरा करक आशिल्ले आनी द्वापर युगा पावतना ते आनी काही म्हळ्यार भक्ती देवा भक्ती आमकां प्राप्त करूंक जाल तितले उणे म्हळ्यार आमगेले प्रयत्न उणी केल्यार पुरो म्हळ्यार तशें न्ही म्हळ्यार मस्त कश्ट ना आमकां देवाले भक्ती प्राप्त करूंक द्वापर युगान तूं पुजा पाठ नाव्या अर्चना तशी केला पुरो आशिल्ले जाल्यार कलियुगान तूं हे खंयचेय नाका आमी पूज करता म्हूण ना ध्यान करता म्हूण ना तपस करता म्हूण ना खाली हरिनाम संकीर्तन भजन हे केल्यारीची देवार भक्ती आमकां प्राप्त जाता देव आमकां प्राप्ती जाता म्हूण म्हणटाची तसले हे कलियुगान तूं हरिनाम संकीर्तन केदनाय आमी करता आसल्यार खंडित जावन आमकां हे कृष्णाले
नावे गोलोक वृंदावन तसले आमगेले मुक्ती पावच्याक आमकां मुक्ती उगी मेळटा पावच्या जगता म्हणून म्हणटा तेन चेडवा आमगेले हे तुमी आतां चेडवा आमी आयचे स्पेशल सेशना चेडवा सांद पुनूची ते भक्ती मार्गार मुखार आयली म्हणजे तांगेले प्रत्येक श्रेयसाकय कारण जगता हरिनाम हरिनामामृत प्राप्त करियत म्हणून सांगतात तशीची मुखार सुया आता कीर्तन सांगू येत असायची शिवांश नायक शारजा दुकुनो हरे कृष्णा शिवांश नायक हरे कृष्ण स्वागत असतेला तुका हरे कृष्णा हरे कृष्ण हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा मस्त मस्त धन्यवाद भारी चंद करून सांगला थैंक यू थँक यू पण तुका चंद कमेंट्स आयला ध्रुव महाराजावरी दिसत काही तू व्हिडिओ ऑन करनीशील ना मॅ व्हिडिओ ऑन करना कुठलं पण कमेंट्स आयला तुका शिवांश बाबू बारी चेंज आला म्हणलेलं म्हणून सांगून आणि पळच्या का ध्रुव महाराजावरी येस काय ध्रुव महाराज प्रमुख बतस व्या ना हा ते
तू बालोत्सव क्लासेस आसा भागवत पुराण कोंकणीचे तंतु तू जॉइन जाला री तुका अंतु असले काणी कोण ध्रुव महाराज प्रल्हाद राज कोण ते पूरा काणी पूरा कळता हा तेन्ना ओके. जॉइन जावका क्लासाक आयताराचे आसता बालोत्सव क्लास ओके ना मॅम ओके मैम. हां चंद कोन म्हणला आनी मुखार सुनी तुवें आमगेलो तो आमगेले असले प्रोग्रामाक तुवें तुवें जॉइन जावन सांगता आसुका कीर्तन करूं येवका आनी सन्न कीर्तन आसता वृंदावन रम्य स्थान म्हण परा सन्न कीर्तन आसा ते पुरा शिकून वैष्णव भजन संध्या प्रोग्रामाक सांगू येवका जैत मै ओके. ओके थँक यू हरे कृष्णा कृष्णा. स्माइल हरे कृष्णा हरे कृष्णा. तशीच आमी मुखार सुया आता मी शिवांश नायकाले कीर्तन आयकलींची तशीच मुखार सोया की हरिनाम संकीर्तनान तो अस्की की ये 16 अक्षर इति षोडशिकं नाम्नां कलिकल्मषनाशनं नातरो परतो परोपायरु सर्ववेदेषु दृश्यते अशें हाजे अर्थ सांगूक प्रयत्न करता सर हे 16 अक्षराचे महामंत्र कीर्तन एकमात्र कलियुगांतू कल्मश नाश करू असचे वाट म्हण म्हणतांचे हे एक मंत्र सोडला रे विंगड खंयचेय मंत्राक हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे म्हणलेले हे महामंत्र कलियुगांतू सुकून आमकां उद्धार करूक चारी वेदांतू विंगड उपाय ना म्हण सांगता सांची तशी मुखार सुया आमी आता नेक्स्ट कीर्तन सांगू येता सांची स्फूर्तीपै शारजा दुकुन हरे कृष्णा स्फूर्तीपै स्वागत तुमका हरे हरे कृष्णा कृष्णा. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. हरे राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे. राम. हरे राम. राम राम हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. कृष्णा कृष्णा हरे हरे.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna Mataji. हरे कृष्णा. छंद कोण सांगला चेरडा तुवे धन्यवाद स्फूर्ती माताजी. पै मस्त मस्त धन्यवाद हांव तेका सांगू का तुमी चेडू इतली छंद कोण सांगता असाची कृष्णाले हरिनाम संकीर्तन मस्त मस्त धन्यवाद मुखार सुनय आमगेले सेशन साक भागी जाऊ का वैष्णव भजन शिकू का सन सन भजन असता ते शिकून तुम्ही मुखार सुनय सांगू येऊ का म्हण सांगून निमगून घेता हरे कृष्णा. धन्यवाद. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. तशीची आतून गेले कार्तिक महिन्यान तू चेता असं कार्तिक महिन्यान तू चेता असं गोवर्धन पूजा गोवर्धन पूजा म्हणताना गोवर्धन कोण गोवर्धन पर्वत कोण कशी जल्लो म्हणलेक येता कशी आम्ही पळयत की म्हणारे हांवें आयकलेली अशी सांगताच की एक कोणता कृष्ण राधा राणी गोलोक वृंदावनांतो कृष्ण राधा राणी विषयारी आणि राधा राणी कृष्णा विषयारी ध्यान करता त्यांनी ध्यान करता असताना गेले हृदयातून प्रकाश बाहेर येते ते प्रकाश दोन हृदय सुकून प्रकाश ಒಟ್ಟು ಮೇಣು गोवर्धन जन्म म्हणते गोवर्धन पर्वत गोवर्धन जल्ले म्हणून म्हणतात शी त्यांना मी मुखारसूया हरिनाम संकीर्तन सांगू का नेक्स्ट येता सांची पार्थ दुबाई सुकून पार्थ हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी. माताजी एक 2 मिनिट वॉशरूम गेला 2 मिनिट ओके ಯಾವ गेला. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅಂತ ಪೈತಾ ತವಿಂಗಡ್ ಜನ ಪೈತಾ ಓಕೆ ಒಡ್ನೆ ಇಟ್ಸ್ ಓಕೆ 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 नेक्स्ट सांगू येता असाची आश्विजा कामत हरे कृष्णा. दुबई सुकूनोची हरे कृष्णा स्वागत चेडा तुका हरे कृष्णा स्टार्ट करा. हरे कृष्णा,
हरे कृष्णा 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा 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 हरे हरे राम हरे राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम
राम राम हरे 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 कृष्णा. हरे कृष्णा. मस्त मस्त धन्यवाद Yeah, you अश्विजा. should leave. थँक्यू. चंदुकन सांगला अश्विजान. मस्त मस्त धन्यवाद वॉइस लायकच देवा. हरी बोल. बरी चंजला. मस्त मस्त धन्यवाद मुखार सुने येऊ का देवा आमगेले सेशन साक. ओके थँक्यू. तशीच थँक्यू. आम्ही हरे मुखार कृष्णा. सुया की हरे कृष्ण. गोवर्धनाले गोवर्धन कशी गेलो पर्वत कशी गेलो म्हणून म्हणल्यार ते गोवर्धन पर्वत जन्म एक आम्ही हांव सांगलें की हे कृष्णाले न्ही राधा राणीले हृदया चुकून येयले प्रकाशान गोलोक वृंदावनाचेर ते भुंयचे वयर कशें आयलो म्हणल्यार द्रोणाचल द्रोणाचलनी बायल तन्नी गोवर्धनाक जन्म दिताची आणि गोवर्धनाक ಗೊತ್ತಸ್ಕಿ तो गोलोक वृंदावनादकुನು आईलो म्हणून सांग. तशीची हे जन्म काही जल म्हळ्यार शाल्मली म्हणलेले एक द्वीप आसा त्या द्वीपांत जल थंयक पुलस्त्य मुनी येताची. थंय पुलस्त्य मुनी येवन तांणी द्रोणाचला म्हणटाची तांकां गोवर्धना पळोवन बारीक खूश जाले आनी तांणी हांगे लागीं निमगिताची की म्हाका द्रोणाचला लागीं निमगितांची म्हाका गोवर्धनाक दिवका म्हणून सांग. तांकां मन ना दिवच्याक तांगेलो चेडूं नव्हतो गोवर्धन पर्वत तांकां दिवच्याक मन ना जाल्यार पुलस्त्य मुनी वरिष्ठ मुनी तांगेले एक अपेक्षे नाका म्हणून सांगू काही तांक जायना सो तांणी म्हण तांची हा म्हणून सांगून मन नातल्यार दिवपा पडटा आनी दिताच तेन्ना पुलस्त्य मुनी गोवर्धन पर्वत घेवन येतना तेन्ना एक कंडिशन दवरता की गोवर्धन की म्हाका व्हरता आसतना खंय मतयेन तूं दवरूं नज थंय दवर म्हण जाल्यार हांव थंय रावता मागीर ताय तुकून मुखारी येना म्हूण म्हणटा. ओके म्हूण सांगून जायत म्हूण सांगून पुलस्त्य मुनी गोवर्धनाक घेवन वताच. ते वता आसतना आतां एक प्राकृतीक एक आमकां आसता न्हय नॅचरल प्रॉब्लम कसं जालें आमकां एक नाणये वचूका तसले एक अगती घेवन खंय हांगा वृंदावना लागीं पावतना पुलस्त्य मुनीक तसले ಪ್ರಾಕೃತಿಕ ಅಡಚಣೆ ಎತ್ತ ತಿಂತಾನಿ ಕಸ ಕರ್ದಂಜಿ ಗೋವರ್ಧನ್ ಪರ್ವತ ಎಕಡೆ ದವರ್ತಾಚಿ ದೋರ್ನು ತಂಗೆಲೆ काम कोरनु येऊन जेतरी तका गोवर्धन पर्वताक काडू पळयल्यारी गोवर्धन येना ताणें फस्ट सांगला न्हू हांव खंय तूं म्हाका दवरता की थंय हांव रावता थंय सुकून हांव मुखार सून येना म्हूण तशी थंय आसता तेन्ना पुलस्त्य मुनीक खूब येता. पुलस्त्य मुनी कसं करता म्हळ्यार पुलस्त्य मुनी गोवर्धनाक शाप दिताची तूं प्रति दिवसू एक सस्मात इतले एक सस्मात सासम कितली सन आसा ते सस्मात इतले तूं सान जगता बघता म्हणून सांगून पुलस्त्य मुनीन शाप दिले गोवर्धनाक तसले एक शाप गोवर्धनाक तशी तो डेली एक सस्मात इतले सान जगताची बता. तशीच आम्ही मुखार सुया नेक्स्ट कीर्तन सांगू येता सांची ईशान किनी पार्थ हांव तुका लास्ट आपयदेवा ईशानाक ಸ್ವಲ್ಪ बिजी आसा ताका विंगड वचे आसकाय सो ईशान किनी हांव फर्स्ट आपयता. नमस्ते ईशान माताजी. नमस्ते हरे कृष्णा. ईशान हरे स्वागत कृष्णा. सांग चरणा सांग. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे ಧನ್ಯವಾದ ಮಾತಾಜಿ हरे कृष्णा हरी बोल हरी हरी बोल भारी चंदकोन सांगला हरिनाम संकीर्तन ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು मस्त मग त्याकडे सांगता असं मस्त मस्त धन्यवाद चरडा भारी चंदकोन सांगला केतना एमकेला ಭಜನೆचे नी कार्यक्रमाक सेशन अंतु भागी जाऊ काय त्या ओके व्या
चंचला लाईक वॉइस केदना यशीची प्रॅक्टिस करता असो का भजन सांगता असो का येत्या ओके ना मा हा Thank you. हरे कृष्ण Krishna. तशीची गोवर्धन पर्वताचे पर्वताक मस्त भाग्यस्के कसं म्हणारी कृष्णाले आणि बलरामाले याके कृष्णाले पद चिन्हे मस्त मिळाले गोवर्धन पर्वताक इथे म्हणारा तर कालियाक मिळला बली महाराजाक मिळला पुरा म्हणा जाल्यार एक पंथा कालिया वैरी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ कालिया मर्दन करताना आता गेले ते कसं हेडे म्हणतात ताजी वैरी ताणे मस्त हे केलं बली महाराजाक एक पंथा म्हळ्यार तागेले वामन रुपारी येवन तागेल वैरी पाय दवरतना तिन्नी पाय कೈ दवरपिची स्टेप कೈ दवरचे म्हणतना ताणे मत दिवन ताका तशी ताका एका पण मेळले कालियाक ताजे पयशी चड ಸ್ವಲ್ಪ चड मेळ्ळा ज्याला गोवर्धन पर्वताक मस्त पंथा चरण स्पर्शाचे भाग्य मेळ्ळा इथे म्हळ्यार कृष्ण आणि बलरामो केदनाई गोरवांक चोरोचाक गाय चोरोचाक गोरवां चोरोचाक गोवर्धन पर्वता वयर बत्तशिलींची तेन्ना थंय तागेले बाललीले मस्त शिल न्हय तेन्ना हांणी डेली वतना पदचिन्हेचे ते एक पदचिन्हे गोवर्धना वैरी मस्त ते देखून गोवर्धन पर्वत अशी नंतर श्रेष्ठ म्हणून सांगून घेता म्हणून म्हणतात तशी तेन्ना नेक्स्ट मुखार सोया आमी कीर्तन संगो येता सांची पार्थ वर्मा दुबई दोकुनो हरे कृष्णा पार्थ स्वागत असतो तुमका हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. हरे कृष्णा. पार्थ मस्त मस्त धन्यवाद. हरे कृष्णा. ಚಂದ ಕೊನ್ಸಂಗ್ಲ ಹರಿನಾಮ ಸಂಕೀರ್ತನ ಕಂಕಿ ಬಾಯ್ರೆ ಶಿಲಿಂದಿಸ್ತಾವ ಲಾಸ್ಟ್ ಅಪ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಮದಿಯ ಪೈಲೆ ಒಡ್ನೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಜಲಾರಿ ಚಂದ ಕೊನ್ಸಂಗ್ಲ वय वय माताजी सॉरी माताजी आमकां जर आमी ना ಒಡ್ನೆ ट्रॅफिक आनी आनी म्हाका वॉशरूमा वचचें आशिल्लें म्हणून तो म्हळ्यार आतनाका हांव घरा वचून पयलीं ओके वॉशरूमा ओके वता मागीर वता ಒಡ್ನೆ ಒಡ್ನೆ आम्ही म्हळारी आव जस्ट हे कोण शकल कोण पयता आशिल्ली ते देखून ओडणे चेंज जाला सांगिले मुखार सुने आमगेले कितें हाजे फुडें एक कीर्तन सांगला वैष्णव भजनांत एक कीर्तन सांगला पार्थ वय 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 त्यांची एक गुरुले की नाही कृष्णा जिनका नाम है तसं कसं एक राधा माधव राधा माधव तेच एक कीर्तन सांगितलं ओळगासस मका वय वय मुखारचं माताजी नाही आमगेले सेशन्स आता चिल्ड्रन स्पेशल अंत खंडित जाऊन भागी जाऊ का म्हण सांगून नेमून घेता हरे कृष्णा मस्त हरे मस्त कृष्ण धन्यवाद हरे Hare कृष्णा Krishna, thank you. थँक्यू बदपणेलारी आईचे चिरडवांगे सेशन मस्त मस्त लाईक झाला 7 चिरडवानी 7 ट्यून म्हणून चंद कोण सांगेल असं ತಂಗೆಲ್ ते ಭಕ್ತಿ ಪರವಶ ಜಾವನು ತನ್ನಿ ಸಂಗಿಲ್ಲಂತು ಬದ ಐಚೆ ಸೆಷನ್ ಮಿಸ್ ಕೆಲ್ಲಲ್ಯಾಂಕ್ ಹಾರ್ಡನಷ್ಟ ते म्हणारे आमका चेरडवान गेल्यान तकून आम्ही होड्डस्तलीची ज्याला चेरडवान येतकून आमका शिकू असा की त्यांनी तांगेले स्कुला शिकवण्यामध्ये अज ಒಟ್ಟುಚೆ ಕೃಷ್ಣ ಭಕ್ತಿ कशी त्यांनी एजेस फोन ಬರ್ತಾಂಜಿ पळया तांगेले तांका शिकूक मस्त असता आम्ही शिकून एकडे पावलींची ज्याला तांका मस्त शिकू असा त्या शिकचे मध्ये त्यांनी ते कृष्णाले हरिनाम संकीर्तन असो के कृष्ण प्रज्ञेंत त्यांनी मुखारसून अशी वचून तांगेले उन्नतीक पावोंची म्हूण सांगून देवालागे प्रार्थना करता तशी जे आम्ही तांगेले तुकून शिकूया आम्ही घरा काम असं ते असं हे असं म्हूण सांगून बिझी म्हूण सांगून आम्ही जॉईन जेवच्याक ಸ್ವಲ್ಪ मक्षतांची ज्याला चेडू कितल्या जेर पळय येता सांचे तांकां होमवर्क आसता एग्जाम आसता आयचे सेशन बद्दल सांगला मस्त लायक जाला सगळे चेडवांक 7 जन चेडवांक रिद्धिमा भट कनिका भट अनिका भट शिवांश नायक पार्थ वर्मा स्फूर्ती पै आश्विजा कामत आणि ईशान किणी तुमका सगळ्यांक मस्त मस्त धन्यवाद चेडवानो केदनाय आमगेल सेशन सांगतो भागवत पुराण कोंकणी मिळाले एक टीम एक वेदिके तुमका मिळता असं तशीची कृष्ण भक्तीन तो तुम्ही मुखार सुनी यांची म्हणून सांगून निमून घेता असं हरे कृष्णा उपस्थित ज्याला सगळ्यांक धन्यवाद सांगता असं तशीची हे सेशन वाइंड अप करचे फुडें अनाउन्समेंट्स आसा थोड्याची ते अनाउन्समेंट्स करता 24